How much are you thinking of being a blessing to somebody else? तुम्ही कितले मोठा वेळ साथ चिंतात तुमचे व दुसऱ्याक आधार दिवपाचे. Hallelujah. And that's what we learned yesterday, that God has given us two gifts. One, the gift of righteousness. Two, the gift of grace. सो काल आमी शिकताले देवान आमकां दोन देणी दिल्लीं आसात. एक म्हणटा देवाचें स्वयं, म्हणजे हांव एके भाशेन म्हणटा देवाचें कास्त. तें म्हाका जाय कोण कोण चात्तालो ब्रदर तूं कास्त कित्याक म्हणटा तें स्वयं. हांव जाणा तें स्वयं म्हूण जाय तो तें हांवें इगोर्जेंत वो हांवें बायबल वाचता तेन्ना तें स्वयं म्हूण वाचलां, पूण केन्नाच म्हजें तें तकलेंत वचोंक नासलें स्वयं म्हणल्यार कितें तें. पूण जेन्ना ब्रदर शिकयतालो गेल्या त्या म्हयन्याक दुकराच्या हें नेचर ऑफ डॉग, नेचर ऑफ पीक म्हूण, तेन्ना म्हाका कळलें नेचर म्हणल्यार दुकराचें स्वयं म्हणोंक जायना, सुण्याचें स्वयं म्हणोंक जायना. आमी कितें म्हणटात सुण्याच्या कास्ताचो, दुकराच्या कास्ताचो. तेन्नाय म्हाका कळलें आमी देवाच्या कास्ताचे. आनी हांव कोणाशी उलयतां जे आमी बेबदे ड्रग एडिक्ट आहले. ब्रदर कामिलो खबर आहले, ब्रदर जॉन्सनाक खबर आहा, पांय भितर सोदता तेन्ना म्हणटालो आरे येयलो दुकराच्या कास्ताचो, पत्तून येयलो आतां हो वेळ येवपाचो घरा. सो हांव तांकां सांगता की आतां आमी कोण म्हूण, पयले आसले कोण. हांव पातक्यांशी उलयतां, हें उलयतां तेन्ना देवाच्या कास्ताचो म्हूण, कित्याक तेका आतां कळटा. एक पाटी आमचो संवसारी बापूय दुकराच्या कास्ताचो म्हणटालो आमकां, आतां आमी देवाच्या कास्ताचे म्हणटकच तांच्या जिवितांत बदलाव येता. Hallelujah. हांव बऱ्या मनशाशी, हांव भाग्यवंताशी उलयना. हें उलयता हांव जे चिखलांत पडोन आसात, जे आयकतात टीव्हीचेर, जे पातक करून पातकांत भिवून बसलेले आसात, तांकां हांव सांगता तूं आतां देवाच्या कास्ताचो. आनी ब्रदर एकलो भाव म्हणटा टीव्हीचेर पळयतालो रेतीर. One person was watching on the TV. तो सुमार 8 वर्सां पयलीं रेतीराक येतालो. 8 years back he used to come for the retreat. रेतीराक येवन जायत्या वर्सांनी तेचें भुरगें जालें. After attending the retreat, his wife conceived and delivered the baby. भरपूर खुशाल जालो. He became very, very happy. कामाक भायल्या देशांत कामाक वेतालो. He went abroad to work. रेतीराक येवपाचो बंद जालो. Coming to the retreat closed down. कित्याक तो पयलो सोरो पियेतालो, तो परतून सोरो पिवपाक लागलो. In those days he used to drink. Now when the blessings began to come, he went away from God and began to drink again. परतून तो थोड्या वर्सां पयलीं परतून रेतीराक येयलो. A few years back again he came for the retreat. परतून तेणें सोरो सोडलो. Again he left alcohol. परतून कामाक गेलो. Again he went to work. परतून सोरो पिवपाक लागलो. Again he began to drink. तो आतां दुसरें भुरगें देवान तेका दिलें. Now God blessed him with another child. दुसरें भुरगें तेन्ना टीव्ही पळयतालो रेतीराचें. तूं सांगतालो सुणे न्हावयल्यार पत्तून वचोन बरे भाशेन येता, दुकराक न्हावयल्यार दुकर पत्तून रेबडांत वेता. So he was watching on the TV what I was giving an example of a dog and a swine and a pig. They both had bath and the dog will be sitting there but the pig will go back to the gutter. आणि आमी हिंगा म्हणटाले दुकराच्या कास्ताचे आमी आसले, सुण्याच्या कास्ताचे आमी आसले. पत्तून रेबडांत वेताले, पत्तून सोरो पिवपाक वेताले, पत्तून पातकांत वेताले. आतां आमी देवाच्या कास्ताचे जाल्यार पत्तून आमी देवाशी येता, पत्तून आमी दुसऱ्यांक देवाशी हाडटा. So now I began to share on that screen that because we had the pig nature, we would go back to that sin, we would go back to the gutter. But now through Jesus, we are born again and God the Father has given us the nature of God. Now that we have got the nature of God, again and again we run to the Father. Again and again we have the relationship of the Father. And because of this nature of God, we will go and search for people and bring them to God so that they also receive the nature of So God. हें आयकोन तो पत्तून आपल्या पातकांची दूख दवरली. हांव बेबदो जालो, पत्तून त्या दुकराच्या भाशेन दुकराच्या कोणींत हांव गेलो. आतां हांव पत्तून वेतलो देवाची म्हूण तो पत्तून येयलो आनी सांगतालो हांव दुकराच्या कास्ताचो जालोलो, हांव आतां देवाच्या कास्ताचो जावपाक पत्तून येयला. So when he watched it on the cable TV, he realized that, he was going back into that sinful life. So he came back and spoke to Alred and he said, all this time I was going back, but now I've realized that I have the nature of God and through the nature of God, I will live a life pleasing to God. So हें जें आमी देवाचें उतर जें परगट कोत्ता तें बऱ्या मनशां पासत करिना. हें जें कोण पातकांत
चिटकोन लोबदोल्यात तांचे पासत आमी हे रितीर कोत्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो तुमी जर कोणूय भाग्यवंत आहात मातशें आमकां भोगशात आनी आमची उतरां तेंचे पासत तेंच्या फायद्या पासत ती उलयतात म्हूण आमकां मानून घेयात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. So, have we all received the gift of righteousness? तर दर एकल्यानी हें देवाचें देणें, देवाच्या सोयंबाचें, देवाच्या कास्ताचें आमकां फुकट मेवलां ओ ना? उलयात. Hallelujah. Hallelujah. Put the slide, Baba. The first slide. So, what is going to connect you to the anointing? Your confidence. देवाचे मागणी मेवपाक आमकां कसली गरज? दुबावाची गरज, Come on. भिरांतेची गरज, ओ देवाच्या बासावणेची खात्री आसूंक जाय. Hallelujah. Hallelujah. So your confidence means your assurance. Your assurance, your trust, and your firm belief in God's love for you. You can see it here. Yeah, sorry, say. Confidence is your assurance, your trust, your firm belief in God's love for you. सो खात्री म्हणल्यार कितें? एक शुअरिटी, जालें काम. जरी तो देवान म्हटला जाल्यार ओके जालें, हांव मानून घेता. हांव देवान कितें सांगलां तेंच फाटी येता, हांव तेंच स्वत मानता आनी तेजेर दाखयता हांव देवाचो मोग कोत्ता म्हूण. And when you begin to walk in love by keeping His commandments, His word, and living by His word, praise be to God, Jesus says, I will manifest myself to you. सो आनी असल्या मोगाक देव करून दाखयता. देव मिलाग्री करून दाखयता. जेन्ना आमी असलो मोग देवाक दाखयता तेन्ना खात्री दितात तेन्ना. So what is the number one tool of the devil? Number one tool of the devil is fear. And what is that fear? That the promises of God will not come to pass. देवचाराचें व्हडलें मारेकार नंबर 1 हत्यार कसलें? भिरांत. हालेलुया. My friends, we also did not have the confidence in the beginning. आमकांय सुरवातेक देवाच्या बासावणेचेर खात्री नासली. For example, all my sisters will agree with me, when you made the first chapati of your life, the first chapati. Anybody has ever made the chapati? कोणूय चपाती कोत्ता? The first chapati of your life, how beautiful was the shape. पयलेच फावटी जरी तर तुवें चपाती केल्या जाल्यार तेची शेप कसली आसली काय म्हणटा? इंडिया, श्रीलंका. Fantastic shape. The thickness of the chapati was fantastic. The softness of the chapati was fantastic. Many of you started to make chapati but ended up with a papad. जायते जाणे म्हण चपाती कोत्तलो म्हण हात गायलोलो म्हणटा तो पापड जाल्लो पयलोच. It was so stiff that no matter how much you do, it was stiff. You can play table tennis बॅट with that chapati. आनी सकाळी चायेको हावपाती देनपर पापड म्हण आयलो. What did you say? Hallelujah. Now that was your first chapati. Did you stop making chapati after सो that? तेच्या उपरांत तुवें पयली मिस्टेक जाली म्हूण तुजेशी चूक जाली म्हूण तुवें बंद केली चपाती करपाक? Did you practice? Today, how is your chapati? आयज चपाती कश्यो जातात? In the same way, when you begin to keep God's word, you are not confident in the beginning. But when you keep on keeping and keeping and keeping and keeping, you know that what God has said in His word will surely come to pass. सो पयलेच फावटी देवाचें उतर आयकता तेन्ना खात्री जायना, पापड जातात. प्रेज द लॉर्ड. तेच भाशेन तूं ती खात्रेर देवाचें उतर आयकता स्वत मानूंक लागता. You practice. प्रॅक्टीस करीत रावता स्वत मानपाची. प्रॅक्टीस सुवय करीत रावता. सुवय करीत रावता तुजी खात्री वाडटा. Because I remember when I met Alred and I said to him, brother, we are going to do everything free. We are not going to charge any money for any service. At that time, he was not confident. जेन्ना तो म्हणटालो ब्रदर आमी सगळें बंद करया पयशे घेवपाचे आनी आमी सगळें फुकट दिवपाक लागया. He would see me emptying my purse and he would stop me. पयलेच फावटी जेन्ना ताका हांवें पळयलो बायबल क्लास जाली आनी बायबल क्लासी उपरांत तेजे मोटरसायकलीर बसून हांव तो हूंय वेतालो तुवें वेतालो. तूं एक ऑर्फनेजीन भितर सरलो तो बॉम्बे आनी ऑर्फनेजीन थिंगा मागणें केल्या उपरांत ताणें आपलें पर्स काडलें आनी तो थिंगा आदार दिवपाक लागलो. आनी हांव म्हणटालो अरे
भितर राव दवर कितें जालें म्हणून पावलो. हांवें म्हणलें तूं प्रिचर मरे, प्रिचर फकत प्रिचींग कोत्ता, हिंगा हात घालिना. तो म्हणून Is the Bible saying that? तुका कोणें सांगलें? हांवें म्हणलें हें हांव जाणा. तो म्हणटा पवित्र पुस्तकार कितें बरयल्लें आहा, अशें बरयल्लें आहा, आपणाक म्हणटा पवित्र पुस्तकार मेवलां दी आनी तुका मेळटलें. हालोयन दोलोयन वतोयन बरोसोर तुजे उंटयेंत चेपून दामून तुजे उंटयेंत घालतलो. मुनीस येवन तुजे उंटयेंत घालतले. जे मापान तुवें दिलां त्याच मापान तुका बरोवन वतोन मेवतलें. हें म्हाका तेणें दाखयलें. Hallelujah. हें म्हाका हो आरसो दाखयलो. हांव एक बोलतोच आरसो घेवन भोंवतालो. फकत हें केल्यार जाता, हें करपाक गरज ना. So when I began to say, he was giving, but he was not confident at that time. सो तेन्ना जेन्ना तेणें म्हाका सांगलें, हांवूय म्हजेशी कितें आसा तें दिवपाक लागलो, पूण म्हाका दिता तेन्ना दूख जाताली. हें वयता तें आनी येतलें. And especially the books and the CDs were going. आनी चड करून ते बूक आनी सीडी जो हो बॉम्बेसान घेवन येतालो त्यो म्हाका दिवपाक चड अवघड जाताले. Hallelujah. So he came with a brilliant idea. सांगलं ना रे आमी. Sorry? We have already spoken about that idea. He had come with a beautiful idea. The idea was the CD and the book is free, but there is a tray. कोणाक कितें जाय जाल्यार घालपाक जाता कितें. So he did a different way of scheme. तो भितर थिंग प्रिचींग कोत्ता, हांव हे सायडीन ट्रे सोदिता इगोजे भायल्यान. आनी भायल्या मनीस दवरले ट्रे घेवन ते सायडीन भितर बूक वांटले आनी हे सायडीन कोणाकूय कितें घालो कितें घालें. And then when the whole meeting was over in the evening, when I was going, he brought a big bag of money. आनी जेन्ना रेतीर काबार जालें तेन्ना हांव तेजेशी एक धाकलीशी पोती घेवन येयलो. And I said, what is this? तो म्हणूंक लागलो हें कितें? No, this is the money. हें म्हणलें तुका तूं मुंबयसान ते बूक हाडटा, सीडी हाडटा, तेका लागून ते म्हणलें आमी गोंयकारांनी आमी हें केलां. So I said, I don't want to get involved in this. I am happy where you am. You can keep it because it is your scheme, not mine. तो म्हणूंक लागलो हांवें तुका सांगूंक नासलें म्हाका पयशांची गरज आहा म्हूण, हांव पयशे मेळपाक लागून हें घेवन येता म्हूण हांव घेवन येता, कित्याक देवान म्हाका दिलां म्हूण हांव हें घेवन येता अशें सांगूंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव हेजे पयशे मेळटले वो पयशे एकठांय करूंक जाय म्हूण हांव घेवन येना. तुका कोणें सांगलें पयशे घे म्हूण? आनी म्हाका दिसलें हांव ऑर्गनायझर म्हूण म्हाका म्हज्यान जाय तें करूंक जाता म्हूण. What? आनी तेणें म्हटलें घे. No, what did you say? I thought I'm an organizer, so I have got all the rights to decide whatever I want to do. I don't know that this is the organizer who is supposed to decide. Say that again. I thought I am the organizer, he is only a preacher, so I am supposed to find out how to meet the expenses, how to give him some money while he is going back home without he asking, because this is what घरांनी कोण येयले जाल्यार मागणी करपाक, फादर ब्रदर मातशें हें तुका पेट्रोलीक, हें तुका एका चायेक म्हूण दिता न्हू, ते भाशेन एकाय कितें दिवपाक जाय आसतलें म्हूण हांव हिंगा चिंत्तालो, ह्या आरशांत पळयतालो, आदलो आरसो हितूंक कितें आहा तें पळयनासलो. But praise God, now look, the same person after so many years, what has happened? Practice, total confidence. This is what God said, this is what I believe, and this is what it shall be. It's not a game of luck, it's your confidence in God's love. Hallelujah. So, Hallelujah. एक पावटी असलें चिंतप म्हजें आसलें, असलें ऑर्गनायझींग म्हजें आसलें. हालेलुया. अजून हांव मिस्टेक कोत्ता, तो म्हाका थऱ्यार घालता. प्रेज द लॉर्ड. What I put? You still bring me back to the you also bring, we all make mistakes. तोय हालती, तोय म्हणटा आपुणूय मिस्टेक कोत्ता आनी आमी एकामेकाक हें आमचें चालूच आसता, एकामेकाक आमी करेक्शन करीत रावतात, नाल्यार बाराबर वावर करूंक अवघड. जरी तर तेज्यो चुकी हांव घेवन बसलो आनी तो ताका सांगोंक ना, तो म्हज्यो चुकी घेवन बसलो आनी तेणें म्हाका सांगोंक ना, आमी एकामेकाच्यो चुकी, ब्रदर हें सारकें ना दिसता, हें तुजें चिंतप सारकें ना, तूं म्हजें हें चिंतप सारकें ना, हे भाशेन आमी ताका लागून आमी बाराबर आमच्यांनी प्रिचींग करूंक जाता. आमी फाटल्यान उलयनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
सो चड गरजेचें मोग आहा तेन्ना एकामेकाक सुजमणी आसता, एकामेकाक करेक्शन आसता. Praise God. प्रेज द लॉर्ड. Yesterday we learned in Romans chapter 5, 17 that God has given us two gifts through Jesus Christ. The first one is the gift of righteousness. दोन देणी देवान आमकां दिल्लीं आसात. पयलें देणें म्हणल्यार देवाचें सोयंबाचें देणें, फुकट देणें, देवाचें कास्ताचें देणें, आनी दुसरें म्हणल्यार देवाचें कुरपेचें देणें. See, listen, every healing, deliverance, blessing, prosperity, all these are the fruits. हेर सगळें पेकोवणी, गिरेस्काय, शांती हें सगळें फळां ह्या देण्याचीं. But righteousness is the root. पूण देवाची सोयम वो देवाचें कास जावन आसा मूळ बेसामाचें. So if you have no confidence in the righteousness that comes from through Jesus, then your whole relationship with God will not be strong. जरी तर झाडाचें मुळूच घोट ना जाल्यार तें झाड मोडटलें. तेच भाशेन म्हणटा आमकां आमचें मूळ म्हळ्यार कोण? आमी देवाचीं, आमी देवाच्या कास्ताचीं, आमी देवाच्या सोयंबाचीं. हें तर आमी नकळत जाल्यार आमचें क्रिस्तांवपण म्हणटा काबार. So please understand, you are made righteous through Jesus Christ. तर बरे भाशेन जाणा जावया आमकां देवान क्रिस्ता उदेशी आपल्या कास्ताचीं केल्यां. And it is a gift from God. आनी तें जावन आसा एक देवाचें फुकट देणें. But the moment you become sin conscious, पूण ज्या दिसा तूं जाता पातकाचे बद्दल तूं चिंतता, then your confidence in God is gone. तूं पत्तून आपण पातकी म्हूण म्हणटा. तुकाच म्हजें देव मागणें आयकोचो ना, हांव पातकी म्हणटा. तूं आपूण देवाचो म्हणून सोदता. Now when we are going to तुजी pray, खात्री तुजी निराशी जाता. please understand, now when we are going to pray, आतां जेन्ना आमी मागणी करतली, God is not going to heal people because of our goodness. देव आमकां पेकोवणी आमच्या बरेपणाक लागून दिवचो ना. God is going to heal people because He is a righteous God and we have received the gift of righteousness. देव आमकां पेकोवणी दितलो कित्याक देवाचें कास्त, देवाचें सोयम आमकां देवान दिलां म्हूण. It is a free gift from God. ही जावन आसा एक फुकट देवाचें देणें. I said it is a free gift from हें God. जावन आसा एक फुकट देवाचें देणें. Praise God. Just give me 2 Corinthians 5:21. Praise God. This is a very important scripture. This is a very important scripture. Please, everybody read it and then we start the prayer. Please, everybody read it. For God the Father had made Jesus to be sin who knew no sin. Now question, very important. Jesus has never committed a sin. Can you ever imagine Jesus a sinner? जेजून केन्नाच पातक आदारूकूच नासलें आनी आमच्यांनी चिंतून पितारूंक जाता जेजू एक पातकी म्हूण. Hello? Come on, talk to me. You can't even think it. You can't even believe it. चिंतूंक देखून जायना, स्वत मानूंक देखून जायना जेजू पातकी म्हूण. Is it right? Come on, is it right? But looking at this scripture, is the word of God saying that when Jesus hung on the cross, God took the sins of the whole world and put it in Him, the sin nature into Jesus and made Him to be a sin who knew no sin for our sake. सो आमचें पातक काडलें जेजून आनी देवान आनी आमचें पातक काडलें आनी जेजूचेर पातक घातलें आनी जेजूक पातक केलो. Who knew no sin. जो पातकाची ताका वळख नासली. Is it easy to believe? हें स्वत मानूंक सोंपें? Please talk to me. उलयात Please. उलयात उलयात उलयात. Please talk to जबाब me. दियात. Is it easy to believe? हें स्वत मानूंक सोंपें? But now that it has been written in the word of God, do I need to believe? पूण Do I need to believe? So to believe, do I have to change my thinking? Come on, do I need to change my thinking? Now, when you look at yourself, जेन्ना आमी आमचे नदर मारता no, do I need,
Can I believe? Just Oy. speak the previous one. हे स्वत मानपाक सोंपें See, न्हय. see, listen. If you understand this, we are going Yes. to take one song and you will see so many people being healed. You will see with your eyes. जायते जाणां But very important, we must believe the scripture. हे तर तो आमकां सजमोलें जाल्यार म्हणटा जायत्यो पेकोवण्यो जातल्यो तुमचे मदेकात आतां. प्रेज द लॉर्ड. बरे भाशेन सजमात. आमचें पातोक देवान काडलें आनी जेजूचेर घातलें आनी जेजू जो पातोक नको आसलो तो पातोक जालो. हे कोणें तरी बेश्टें सांगलें जाल्यार सजमोवपाक सोंपें काम म्हणटा स्वत मानूंक जाता. हें स्वत मानूंक अवघड. पूण जरूय तर आतां आमकां दाखयता कोरिंथकारांची दुसरी चीट 5:21. 21वी वळ हिंगा तें पवित्र पुस्तकार बरयलोलें आहा जाल्यार स्वत मानपाक आमकां अवघड जाता. जें कितें पवित्र पुस्तकार आसा तें आमकां स्वत मानपाक अवघड. See now, even though it is in the word of God, your emotions, your feelings will say, I can't take it. No, I can't take it. No, I can't take it. जरूय तर तें पवित्र पुस्तकार लेगीत आहा पयलेच पावटी वाचता पयलेच पावटी आयकता तेन्ना आमकां कितें जाता हें आनी कितें जाय I can't take आमचें it. पातोक जेजूचेर घातलें आनी जेजूक पातोक केलो. In the same way, now he's saying, look at the B part of that scripture. Now he's saying, so that we also might be made. Say that, made. Say that again. Say that again. Say that again. So in other words, we were created with sin nature. Now we are made, means we are recreated now with the nature of God in us through Jesus Christ. सो आमचें पातोक देवान जेजूचेर घातलें आनी आमी जी पातकी आसली ती जेजूक देवान पातोक केलो आनी आमकां जेजूक लागोन आमकां आपल्या कास्ताची केली आपल्या सोयंबाची केली. Praise God. Now look. When you read this scripture, very soon, at that very moment, the thoughts will come to you. आनी I have done this sin. I have done that thing. I have done that thing. आनी तेन्ना जेन्ना आमी हें स्वत मानता तेन्ना पुतून येतलें हांवें हें केलां पातोक हांवें तें केलां पातोक तरेतरेचीं पातकां केल्यां तीं सगलीं. So how can I become righteous? सो म्हाका हांव देवा भाशेन देवाच्या कास्ताचो देवाच्या सोयंबाचो कसो जातलो हांव पातकी. With all this sin, how can I be a righteous? इतली पातकां केलोलो मनीस कशे भाशेन देवाचो जाता. You are made righteous not by what you did. You are made righteous by what Jesus did for you. Are you following? सो आमी देवाच्या कास्ताची आमी देवाच्या सोयंबाची कशी जावंक जाता जेन्ना आमी इतलीं पातकां केल्यात ती आमचे बरे करनेक लागोन न्हू पूण देवान जेजूक लागोन आमकां आपल्या सारकी आपल्या सोयंबाची आपल्या कास्ताची केल्यात आमच्या बरेपणाक लागोन न्हू. Hallelujah. When you look at Jesus on the cross, जेन्ना आमी जेजूक आमी खुर्साचेर खिळायलोलो पळयतात his body is all wounded. ताची कूड सगली घायल्या. When you look at that, जेन्ना आमी तो खुरीस पळयतात always remember, सदांच उगडा आसतो रात always remember सदांच उगडा आसतो रात what I sowed of sin, जें हांवें पातोक म्हज्या जिवितांत केलेलें वो रोयलोलें Jesus reaped the harvest of my sin. जें रोयता ते भाशेन भोगचें पडटा म्हणटा न्हू हांवें रोयलें पातोक म्हज्या जिवितांत देवान गोपलें आमचें पातोक. जेजून घेतलें आमचे पातकाचें फारीकपण. Now what Jesus sowed in his life on earth, आनी what Jesus sowed in his life, in his body life on earth, सो जेजू आपल्या जिवितांत जें कितें आपणें बरें केलेलें you and I are now reaping through what Jesus sowed in his life, and that's why we now receive the blessings of God as our inheritance, not by our works. Wonderful. 1 minute. Did you get that? Beautiful. जें आमी पातोक केलोलें ताचें फारीकपण
जेजून दिलें कुर्साचेर. So Jesus जितले फावटी आमी कुरीस पळयता तेन्ना आमी कितें पळोवपाक जाय तें जेजू हें म्हज्या पातकाचें फारीकपण. प्रेज द लॉर्ड. No, no, not only Farikpon, this is the harvest of my sin. म्हज्या पातकाचें पीक. पीक म्हज्या पातकाचें पीक हें कुरीस. Now, in the same way, what Jesus did good on the planet Earth, जें बरें जेजू बरें करीत रावलो जेजू न्हू, even though I have sinned, जोरी आसतना हांवें पातक केला म्हज्या even though जिवितांत, I have been God's enemy, जोरी आसतना हांव देवाचो दुस्मान कसो जियेला, the moment I believe in Jesus, ज्या वेळार हांवें जेजूक स्वत मानलो, the moment I made him the Lord of my life, ज्या वेळार जेजूक हांवें म्हजो सोमी आनी धोनी केलो, Jesus is saying, जेजू अशें म्हणटा, Jesus is saying, जेजू अशें म्हणटा, Jesus is saying, जेजू अशें म्हणटा, what you sowed, I reap, what I sow, you reap. वाव वाव वाव. सो आमी पातक केलें आनी तें जेजून पीक भोगलें. हालेलुया. जेजून जें कितें बरें केल्लें, जेजू म्हणटा बरें केल्लें म्हूण म्हाका बरें पीक येयलोलें तें तुका. म्हजें बरें केल्लें म्हजें बरें पीक तुका. So Jesus' harvest we receive not by our works, but we receive it only as an inheritance, because Jesus, through Jesus, the Father has adopted us in his family. सो Are you understanding? जेजूक लागून आमी देवाची पोसकीं भुरगीं जालीं, आपणायलोलीं भुरगीं जालीं. तेका लागून जें कितें जेजून मेळोवन दिलोलें तें आमकां जे भाशेन घराब्याचें दायज आसता, भाटबें आमकां मेवता आमच्या आवय बापायचें, तेच भाशेन जें कितें देवाचें दायज आसलें तें जेजू क्रिस्ताक लागून तें सगळ्यांक आमकां फावो जालें. Now you are sitting there and Satan will say to you, listen, you have done so many mistakes and that's why you disqualify from receiving your righteousness. आतां हें जेन्ना शिकोवप चलता तेन्ना तुजे तकलेन देवचार तोरे तोरेच्या जें तुवें तुज्या जिवितांत पातक केलां ताचो उगडास तुका कोत्तलो आनी म्हणटलो हें देवाचें कास्ताचें तुका जावंक जायना. Because तूं you have sinned. देवाचे भाशेन तुज्यान तूं न्हूय, Because you have sinned. कित्याक तुवें तुज्या जिवितांत पातक केलां. My friend, listen, to be made a sinner, you must be born from your mother's womb. To be made a righteous, you have to be born again from the womb of the Father. That's all. I'll say, listen. All those who are parents, when the husband and the wife had that relationship and the conception took place, now the wife doesn't do anything, but the multiplication is going on of the cells, and after 9 months comes the baby. Is it right? Just as the conception took place and then everything started to work on its own, in the same way, the moment you made Jesus the Lord of your life, at that time there was a conception of the supernatural God coming in you, and now through him you are automatically made righteous. Are you following? Are you following? Yes. See, when the conception took place, the parents are not going to do, how am I going to fix the eyes? Hey, how am I going to fix the heart? How am I going to fix the legs? Did the mother do that? No. It was that all those parts of the body was designed to be formed or to be created because of that conception. Because of that conception, the union. In the same way, through Jesus, when you are united with Jesus, the conception took place, but this time from the womb of the Father, and now you are born again, and now because of that, you are recreated now with the nature of God in you. So you are not having the new nature because of what you did. You have the new nature because you chose to believe in Jesus.
If you choose to believe in Jesus and you were recreated and made righteous, in the same way, when you choose to believe in Jesus, you receive the healing, you receive the deliverance, you receive everything because it's done automatically by Jesus. Are you understanding? जे भाशेन घोव बायलां तो संबंद जोडटात आनी तें कन्सेप्शन जाता भुरग्याचो कितें म्हणटात ताका कोंकणीन भुरग्याचो गोर्भ जाता. प्रेज द लॉर्ड. गोर्भ जाता. गोर्भ जाल्या उपरांत आवय बापायक आनी कांयच एक करचें पडोनात. तेजें नाक तयार करपाक भितर वो तेजे कान करपाक तेजे दोळे करपाक. गोर्भ जालो म्हणटकच जालें देवाचें जें कितें आसा तें सगळें भितरल्यान भुरग्याक जाय तें तयार जाता. वय वो ना. आवय बापूय आनी कितें त्रास करतात भितर कितें आदल बदल करपाक. चेडो आसलो तो चेडू करपाक. वो काळीज थिंगासान चेंज करून हिंगा घालपाक. किडनी वयर काडपाक कितें तरी चेंज करूंक जाता. कांयच करूंक जायना आनी कांयच करूंक नाका. गरज ना. प्रेज द लॉर्ड. तेच भाशेन म्हणटा आमी कितें करपाची गरज आहा. फकत म्हणटा जेजू म्हजो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेता त्या वेळार म्हणटा गोर्भ जाता आनी तो गोर्भ म्हणटा बापाशी जाता. हांव नवो जल्म जाता आनी इतलेंच केलें म्हणटकच जालें. जे भाशेन भितर भुरगें वाडटा ते भाशेन म्हजे भितर म्हणटा हो देवाचो गोर्भ देवाचें कास्त देवाची कृपा म्हणटा वाडटा आनी तितूंतल्यान म्हणटा तूं जैतिवंत मनीस दुयेंत जालो जाल्यार बरे भलायकेन बसता. गरीबसाणेंत पडलो जाल्यार तुज्यान ग्रेस जावपाक जाता. कित्याक तुजो नवो जल्म जाला आनीक आनी कांयच करपाची गरज ना म्हणटा. सो जेजूक सोमी आनी दोनी कोत्ता तेन्ना एक नवो गोर्भ जाता. देवाचो गोर्भ जाता. करेक्ट. एनीथिंग एल्स? Praise the Lord. Just as the parents don't fix the eyes, the child is created inside by God's power. In the same way, you don't try to make your righteousness. It is God who has made you righteous and it's a gift from God. Praise God. जें देणें आमकां देवा भाशेन जावपाक देवाच्या कास्ताचो जावपाक देवाच्या सोयबाचो जावपाक एक देवाचें देणें आमी पातकी आमकां तें फावना पूण तें देवान आमकां दिलां. Now, when a person commits a sin, the devil will keep on pointing at that sin. जेन्ना आमी पातोक आदारता देवचार पोत्तून पोत्तून त्या पातकाचो आमकां उगडास कोत्ता. Please understand, when you commit sin only through your soul, not through your heart, not through your spirit. जेन्ना आमी पातोक मनीस पातोक आदारता बरे भाशेन जाणा जावया आमी आमच्या आत्म्यान सान तें पातोक करिना पूण आमच्या मोनांत सान पातोक कोत्ता. The power of God is in your spirit. देवाची पदवी आमच्या आत्म्यांत आसता. The nature of God is in your spirit. देवाचें सोयम आमच्या आत्म्यांत आसता. God who is dwelling in you is in your spirit. देव जो आमचे भितर जियेता तो आमच्या आत्म्यांत आसा. And this spirit has been sealed with the Holy Spirit. आनी हो आत्मो आमचो पवित्र आत्म्यान शिक्को मारला. Sin can never enter into your newborn spirit. आमच्या आत्म्यांत पातकाक भितर सरोंक जायना. So where is the problem now? तर त्रास खंय आहात? The problem is that I got to renew my thinking. त्रास म्हटल्यार फकत एकूच त्रास हांवें म्हजी आदली चिंतना बदलूंक जाय. I have to change my thinking. हांव चिंततालो ते भाशेन हांवें चिंतूंक उपकारो ना आतां. I got to repent. हांवें पातकाचें बोगसोणें धरूंक जाय. I got to ask for forgiveness. म्हाका दूख धरूंक जाय And पातकाचें. always remember आनी सदांच उगडास दवरात that God is quick to forgive you. देव तुका बक्षिता. He forgives you so quickly that He remembers your sin no more. जे भाशेन वेचीक पुताचो बापूय तेका रोकडोच बक्षिता तेच भाशेन आमचोय बापूय आमकां रोकडोच बक्षिता आनी तो आनी पातोक घेवन बसोना पातकाचो उगडास धरिना.